तो बरो न्हू, तो वायट, तेणे अशें केलां, तेणे चोरलां, तेणे पार्टीची गद्दारपण केलां. आमच्या एमएलए तूं हे भाशेन उतरां उलोवपाक तुका कसलोच अधिकार ना. आमच्या विरेश बाबाक हे गद्दार गड्डो म्हणटा तुम्ही कितलेय म्हणाय, आम्ही विरेशाक सात आंध्रेचो लोक केन्ना सोडची ना. तो आमचो सात आंध्रेचो हिरो. मोगाच्या भाव भयणानो, म्हजें नांव एंथनी. तुमी पळयलां म्हाज्या फाटल्यान आमची भाव भयणां हांगासर आयज जमलेलीं आसात. कारण फकत एकूच, जें पळय कितें आमच्या गोंयांत घडलां तें आमी आयज क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सगळे हांगासर हाजीर जाल्यात. सो मागता आमचो वडील विताल देगासाई हाजे लागीं 2 उतरां उलोवपाक. हांव विताल देगासाई. म्हाका गोंयांत कितें चलता तें पळोवन चड दूख भोगता. आमचे आरजीचें कितें चलता पळय तें पळोवन म्हाका दूख भोगता. आनीक हांव एक सांगूंक सोदतां सगल्या गोंयकार म्हज्या भावाक, आरजीचें कितेंय चलो पूण आमच्या विरेश बाबाक आमी सात आंध्रेचो लोक केन्नाच सोडची ना. तो आमचो सात आंध्रेचो हिरो. आनी तसोच हे सगळे आरजीचे मनीस पयले आमच्या एक्स एमएलए बोंडो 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 म्हणटाले, आनी आतां आमच्या विरेश बाबाक हे गद्दार गड्डो म्हणटा. तुम्ही कितलेय म्हणाय, आमी विरेशाक सात आंध्रेचो लोक केन्ना सोडची ना. तसोच आमचो गोंयचो लोक ताका सपोर्ट करून येवूच पावट ते एसेंब्लीन धाडटले. हे इतलेय म्हजें सांगून हांव 2 उतरां म्हजी काबार कोत्ता, चड उलयना. आनी विरेश बाब तूं केन्नाच भिनाका. आमकोडे वोट ना जायत पूण गोंया म्हाज्या उतराक 60-70 वोट आहा. विरेश बाब तूं भिवपाची गरज ना. आतां म्हाज्या फाटल्यान 2 उतरां सीओ कितें सांगता तें आयकात तुमी. सगल्यांक देव बरो दीस आवडेता. जे भाशेन वितारान उलयलां हांव आतां मातसो थोडीं वर्सां फाटीं घेता, कित्याक आमकांय जे भाशेन एंटेणीन सांगलां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आनी जेन्ना क्लॅरिफिकेशन दिता केन्नाच एक सायड पळोवन केन्नाच उलयना, दोनूय सायडी खंयच्यान पळोवन. सो तुमी जाणा आसतले हे आमचे भुरगे जेन्ना मुखार सरलेले, एक NGO म्हणून ते मुखार सरलेले आनी सोशल मिडियार ते येयले आनी सोशल मिडियार तेणी आख्या गोंयाभर लोकांक जाबायले की गोंया आमचे सारवार करया म्हणून. ही मेसेज तेंची परदेसांनी पावले आनी आमचे सगळे भुरगे, हिंगा सात आंध्रेचेच भुरगे ना पूण जायते वाटावयले भुरगे वावुरले की ह्या नव्या भुरग्यांक वयर काडपाक. वयर काडले आनी तांकां एक उर्बा मेवली आनी गोंयांत एक रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी म्हणून रजिस्टर जाली. रजिस्टर जाले तेन्ना आमी सगळे खुशेन भरले, कारण हे गोंयची निजाची पार्टी गोंयांत उत्पन्न जाली म्हणून. उपरांत सगळे मनोज परब ही पार्टी झुजपी वावुरपी सगळ्यांक मुखार हाडपी ताका विसरूंक जायना. ताणें हान मारून सगळ्या भुरग्यांक घेवन ही पार्टी घडली आनी जायते तेणें लिडर केले. उपरांत 39 हे आमचे इलेक्शनाक बसलेले तितूंतले फकत एकलोच एमएलए, सात आंध्रेचो एमएलए निवडून आयलो. आनी हे निवडून येयलो म्हणसर हांव सात आंध्रेचो म्हणून म्हाकाय चड खुशी भोगली आनी तशें आख्या गोंयकारांक खुशालकाय भोगली की आमचो सात आंध्रेचो एमएलए एसेंब्लीन भितर पावता म्हणून. 8% तेणी वोट शेअर काडलो आनी एक चडांतल्यान चडान खुशेची खबर जाली. हे आख्या संवसारभर तांकां लोक भिलो, कित्याक तेणी पयशे आनी कांय नासतना हो 8% प्लस तेणी वोट शेअर काडलो. उपरांत तुमी जाणा सोशल मिडियाचेर एकामेकाक तोंड करूंक लागले तेन्ना आमकां कळलें की हें हाती भायर गेलेलें आसा आनी आमी परदेसांत आसतना आमच्यान कांय करूंक जायना, फकत एकामेकाकडे फोनार उलोवन आमी हे दीस काडटाले. जेन्ना मनोज प्रेस कॉन्फरन्स काडली आनी तेणें म्हणलें की विरेश 2 वर्सां जालीं खंय असोच आमकां सोतायतालो, कोणाचेच आयकोनासलो आनी सगळें तेणें भायर काडलें. सो म्हाका प्रश्न पडलो की 4 वर्सां तुमी रावले, ह्याच वर्सा तुमी हें कित्याक सांगपाक रावले काय म्हणून. हो इलेक्शन इयर आनी हे इलेक्शना इयराक तुमी अशें करप हें आमकां जाल्यार सारकें दिसूंक ना. कित्याक जितले कडेन तो तुमच्या फॅमिलीन सगळ्यांक केस्तांव आसताच, पूण एकठांय एंड ऑफ द डे जाता आनी सगळीं केस्तां काबार करता. हे पॉलिटिक्सान एकामेकाकडे वयर सकयल आसताच, पूण तुमी तें भुरगेपणां करून सोशल मिडियान हाडले आनी सोशल मिडियान तुमी काबार केले. उपरांत जाले आमचे मनोज सकाळी येयलो, आपूण रिजायन करता सांगलो आनी CEC बॉडी जी तुमची आहा ते तुमी म्हणटाय रिजिग्नेशन तेजें आमचें एक्सेप्ट केलें. हितून विरेशाचें कितेंच ना, कित्याक तुवें पयची CEC बॉडीन ही रेजिग्नेशन एक्सेप्ट केलें.
आमकां दिसलें तेणे आपल्याच्या गुड विलाक लागून तेका आपल्याचें रेजिग्नेशन दिलें आनी सगळ्यांनी तें एक्सेप्ट केलें. कोणाकूय रायट आसा पॉलिटिक्सान येवपाक आनी पॉलिटिक्सान वचपाक. तो गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना आनी ही तेजीच उतरां मनोजाचीच. आपूण गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना. आपल्याक जायते लिडर तयार केल्ले आसा आनी ते लिडर मुखावयले हे जोत फुडें वतले म्हणून. सो उपरांत जालें तो विश्वेश म्हणटा पळय तो तेणे कसली एलिगेशनां घाल्ली. हांव तो मागीर आमचो एंडेण उलयतलो. उपरांत जालें आमचे एलिगेशनां की ते कोणे इतले दुडू येयले, हिंगा पयशे येयले, थिंगा पयशे येयले. म्हाज्यान खात्रीन सांगूंक जाता, हांव आरजीपीचो प्रेसिडेंट हिंगा स्विंडनाक 4 वर्सां जालीं. विरेशान मागोणे जावं कोणाचे कमिटी मेंबरा कोणे आयज पासून केन्नाच एक पावंड वो पेनी पासून आयज पासून तेणे मागोवं ना. वयल्यान तो आमकोणे विचारतालो आमी कितें केलें बरें काय म्हणून सांतांद्रेन गोंया पासून. पयशांचे मात तेणें आयज पासून केन्ना विचारूं ना. वय आमी फायनान्शियली सपोर्ट केला कित्याक आमकां जाय आसलें गोंय सरवर जालें. आतां कितें जालेलें आसा एलिगेशनां की तो बरो न्हू, तो वायट, तेणें अशें केलां, तेणें चोरलां, तेणें पार्टीची गद्दारपण केलां, जायती एलिगेशन येता. पूण कित्याक येता? कारण तुमची ट्रान्सपरंट ना. आतां तुमी म्हणटा मनोजाक परतून हाडया. जोरी तर तुमी बरे लिडर, जोरी तर तुमच्यान बरें लिडरशीप जाता कित्याक तुमी चडशे कॅन्डिडेटूच आसाय, तर तुमकोणे कित्याक लिडर क्रिएट जायना? कित्याक तुमकां जावो मनोज जो मनीस गेलोलो परतून येवपाक हेजेर पळोवंक येता की तुमचें कितेंय जाल्यार हिडन अजेंडा आसा. जो भुरगो विरेश यंगेस्ट एमएलए गोंयचे पासून झुजता, आखी असेंब्ली हालयता, ताका सगळे रेस्पेद आनी मान दिता, फकत तेज्या ल्हान उतरांक लागून. सांगचें म्हणल्यार कितें आहा पळय तितलें आमचो सीओन तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें आहा. फकत हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, जेन्ना विश्वेशान आमच्या एमएलएचेर सांतांद्रेच्या विरेश बोरकाराचेर एलिगेशन घालें की तेणें व्हडलो बंगलो बांदला, इनलिगल बंगलो बांदला, मिडियाक तेणें चॅलेंज केली तुमी वचा आनी सोदून काडा म्हणून. हांव फॉरेन प्रुडंट मिडियाक वालोर दितां की तेणी वचोन तेणी स्वत कितें तें सोदून काडून तेजे तोंडार मारलें आनी आयज तेज्यान तें सोसूंक जायना जावन, डायजेस्ट जायना जावन आयज तेणें रिजाग्नेशन आपणाचें दिलें. तशेंच हांव अजय कोलकराकूय सांगता, जो पळय तुवें स्टेटमेंट कितें काडला आमी हेजेर सगळे गोंयकार भाव भयणां हिंगा एकठांय जाल्यां ती ताजेर निशेध कोत्ता. कारण तूं म्हणटा आपूण जाय तो शिकला, जें पळय आपूण शिकला तूं म्हणटा तें हांव म्हणना, तूं म्हणटा तितलो विरेश मुतोव नासतलो म्हणटा. पयले सुवातेर जोरी तर तूं शिकला जाल्यार ही तुजी उतरां जी तूं काडटा ती तुका सोबना. पयले तशेंच हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदतां, ताका गरज आसा विरेश बोरकाराक वचोन कशें उलोवपाक जाय, लोकां मदें कशें उलोवंक जाय, मिडिया कडेन कशें उलोवपाक जाय, ताका विरेशा कडच्यान वचोन ट्युशन घेवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना तूं ट्युशन घेवपाक विरेशा कडेन जेन्ना वयतलो, हांव तुका एक रिक्वेस्ट कोत्तां, तुमच्या चिंबला गांवांत जायतीं दोंगराचेर थिंगा जायते भाशेची वखदां आसात. ल्हान भुरग्यांक जेन्ना पळय उतरां सुटना न्हू तेन्ना ते अयकोंड म्हण आसतालें, जिबलेक घांसपाचें. तें पयले सद्याक तुजे जिबलेक घांस, तुजी जिबली नितळ कर, उतरां सारकी सुटावी कर आनी तेज्या उपरांत विरेशा फुड्यान वच आनी विरेशाक ट्युशन घे आपूण कसो उलोवपाक जाय पळय तें. आनी एक तुका हांव अजय कोलकार सांगता, तुवें आमच्या एमएलएक गड्डो म्हणलो, तुवें आमच्या एमएलएक कावडो म्हणलो, आपूण ताका सगळें बरोवन दितालो, आपूण ताका एसेंब्लीन उलोवंक शिकयतालो म्हणून. म्हाका दिसता तूं पयले सुवातेर एक पंच म्हणून, तुका सीओन सांगला ते भाशेन एक पंच म्हणून तूं निवडून यो आनी तुज्याच वाड्यार तुजो वाडो पयलो सांबाळ आनी उपरांत एसेंब्लीक बस आनी गोंय सांबाळपाक वच. कित्याक जी पळय तूं उतरां तुजी पोजडी उतरां तुज्या तोंडांतल्यान येता ती म्हाका दिसना हें तूं हुंयसान क्वॉलिफिकेशन हाडलां पळय तें. आनी आमच्या एमएलएक तूं हे भाशेन उतरां उलोवपाक तुका कसलोच अधिकार ना. हांव नागरीक उलयतां, तें हेणें केलें तें सारकें न्ही, मनोज प्रभान केलें सारकें न्ही. तूं फुडें देखून तूं येवपा जायो आनी तूं बरो करून चलोवंक जायो आनी हेचे फुडें आमी तुका आदार दिताय आनी तूं येतलो म्हूण आमी तुजे भरसन रावताय. विरेश हांव आयज येयले आमगे विरेशा सपोर्ट करपाक. म्हजें नांव पॅट्रीक सिंगम म्हणल्यार आख्या स्विंडन अडकता. म्हाका कितलें सांगपा जाय, आमगे विरेश म्हणल्यार एक धैर्य आनी पे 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 करून सोशल मिडियान उलयताय ते बेश्टे होंडारे बोंब लाय सुकोय. विरेश बाब आमगे हितू सपोर्ट हांव तुगे वोटर काय न्हू,
म्हळ्यार नीज गोंयकार म्हण आमी तुका सपोर्ट करताय. विवा गोवा, विवा आरजी. हांव गोवा वेल्याचे विलेजाक आमी सपोर्ट करपा येयलेली आहाय आनी तो सदांच सगळें बरें करून दवरलेलें आहा तेणें कांकणुरीच्या स्टेशन आनी सगळ्यांक आदाराक पावता आनी सगळें तेणें बरें करून दवरलेलें आहा आनी आनीकूय बरें करतलो आनी तेजे बरोबर आमी सदांच आसतलीं. आमी सदांच विरेशाक सपोर्ट करताय आनी विरेशाक सदांच सपोर्ट करतले हेज्याक फुडें. विरेश तुका भिवपाची कांय गरज ना, देवाचे कृपेन तुका देव सगळो आदार दितलो आनी आमी फूल तुका सपोर्ट आहा.